प्रितीच्या भावणीन तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज सोमवार आनी आयचें शिवर्तमान जावन आसा माकूचो 10वो इसवोर वोड 13 ते 16 पर्यंत. मार्क चॅप्टर 10:13-16. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. ताणें धाकटुल्या भुरग्यांक हात लावचे खातीर लोक तांकां ताचे सोरशीं हाडटालो. शिसांनी तांकां बोबाट केली हें पळोवन जेजू तिडकेलो आनी ताणें तांकां म्हणलें, चुपुरल्या भुरग्यांक म्हजे सोरशीं येवंक दियात, सोर्गीचें राज तसल्याचेंच देखून तांकां आडाय नाका. हांव तुमकां खरेंच सांगता, ल्हान भुरग्यां पुरी देवाचें राज मानून घेनात तीं, तातूंत भितर सोरचीं नात. उपरांत ताणें तांकां वेंगेन घेवन आनी ताचेर आपले हात दवरून तांकां आशिर्वाद दिलो. प्रितीच्या बाबणीन आयज जेजू आपल्या शिसांक भावार्था विशीं शिकयतालो. आनी कितें घडटा, ल्हान भुरगीं जेजूशीं येतालीं आनी जेजूचे शीश तांकां बोबाट करून तांकां आडायताले. आनी बाबडीनो हें पडून जेजून आतां आपल्या शिसांक सांगलें, सुपुल्ल्या भुरग्यांक म्हजे शीं येवंक दियात, कित्याक सर्गींचे राज तसलेंच देखून तांकां आडाय नाकात. आनी तेज्या फुडें कितें म्हणटा, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, ल्हान भुरग्यां परी देवाचें राज मानून घेतात तीं तातूंत भितर सरची नात. पोतून म्हणटा, जेजू म्हणटा, ल्हान भुरग्यां परी देवाचें राज मानून घेतात तीं तांकां भितर सरची नात. म्हणटच भाव भयणीनो, देवाचें राज मानून घेनात तीं देवाच्या राजान कित्याक भितर सरची ना. बाब भयणीनो, आमी एका ल्हान भुरग्याक पळयत जाल्या, एक ल्हान भुरगें आपल्या पांयचेर आपल्या मायचेर सदांच विश्वास दवरता, पावार दवरता. ती जाणो की आपल्या पांय माय कडेन कोणी येत जाल्यार ती दुसऱ्या एका जो कोण वको ना तांचे भशेन वेचिनात, पूण पांय माय बरोबर आसतली, पांय मायचे आयकतात. वय ल्हान भुरगीं खूब त्रास करतात, मस्ती करतात, पूण सदांच आपल्या पांय मायचें उतर आयकतात. आनी भाव भयणीनो, जेजू आयज म्हणटा, ज्या परी एक ल्हान भुरगें आपल्या पांयमाय कडेन जे पांयमाय सांगता वा कोण जीं व्हडलीं आहात तीं तांकां सांगतात कितें आनी तीं आयकतात, तेच भाशेन आमी त्या ल्हान भुरग्या भाशेन आमच्या सोर्गीच्या बापा कडेन आसूंक जाय. कित्याक जेन्ना आमचो सोर्गीचो बाप आमकां कितें सांगता आनी देवान आपल्या उतरान आमकां सगळें जें करूंक जाय तें सांगलां, आनी जेन्ना आमी देवाचें उतर आमी तें कोत्ता, आमी खरी भणी त्या ल्हान भुरग्या भाशेन जाता. आमी आतां भावार्थान चलता आनी भावार्था वरवीं सगळें जें देवान जेजू वरवीं घडोवन हाडलां तें आमकां फावो जाता. म्हणटच भाव भयणी न्हू, आयज आमकां खरेपणी आमचें मन आमचें काळीज उकतें करपाक एकदम गरजेचें. कित्याक भाव भयणी आमी धर्मान बुडल्या, आमी कितें मागणें सांगूंक जाय जाल्यार कोणें सांग, मागणें कर, तेज कर, आमी करपाक तयार आहा. सगळें जें देवस्पण आमी करूंक जाय तें आमी करपाक तयार आहा, पूण आमी भावार्थ दवरपाक त्या उतरा प्रमाणे चलपाक आमी आतां चुकता. आनी आयज जेजू म्हणटा, ज्या भाशेन एक ल्हान भुरगें आपल्या पांयमांय आयकतात ते भाशेन आमी एक ल्हान भुरग्या भाशेन आमी मानून घेनात जाल्यार आमी सर्गींच्या राज्यान भितर सरची नात. भाव भयणी न्हू, सर्गींच्या राज्यान भितर सरपाक एकदम गरजेचें, कित्याक शास्त्राचें सुख आमी भोगूंक जाय जाल्यार आमी देवाच्या राज्यान ह्या संवसारान भितर सरोंक जाय. खूब लोक चुकता, आप धर्म कोत्ता, सगळें मागणें कोत्ता, देवस्पण कोत्ता, आनी सजमता मेल्या उपरांत ती देवाच्या राज्यान भितर सरतली, ती स्वर्गा राज्यान भितली ना. भाव भयणी न्हू, सर्ग आनी एम कोण ह्याच संवसारान आमकां मेळटलें. कित्याक जेन्ना जेजू ह्या संवसारान येयलो मनीस जावन तो खुर्सार गेलो, ताणें आपलें रगत वारयलें, ताणें आपलो जीव दिलो, आनी भाव भयणीनो ताच्या मोडणा वरवीं आमकां आतां एक नवें जिवीत मेळ्ळें. तर आयज भाव भयणीनो खरेपणी आमी जेजूचेर आमच्या सोर्गीच्या बाबाचेर आमी भावार्थ दवरता जाल्यार जेजून आपल्या उतरान कितें सांगलां तें आमकां करपाक एकदम गरजेचें. आनी जेन्ना आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे चलता,
देवाचे उतर आयकता हांव, देवाचे उतराचेर आमी नियाळ करता, देवाचे उतर आमी दिसपट्ट्या जिवितांत पाळटा. आतां आमी त्या ल्हान भुरग्या भाशेन आमी जाता, आनी आतां आमकां आमी आमकां ती आमकां ते देवाच्या राज्यान भितर सरपाक मेळटा. आनी सगळें जें जेजून घडलां, जें सगळें ताणें संपाल्लां खुर्सार आपल्या आपल्या आमोळीक रोगता वरवीं, ताणें जेन्ना आपलो प्राण सोडलो खुर्सार 2000 वर्सां पयलीं, आनी ताणें म्हणलें सगळें संपाल्लें, आतां जें जेजून खेळां आमचे पासत तें आमकां फावो जाता. आनी भाव भयणीनो, देवाक जाय जो कोण आपल्या राज्यान भितर सोदता तांकां आपली भुरगीं करून तांकां सगळें जें जेजून घडलां तें तांकां फावो करपाक. तर आयज भाव भयणीनो, आमी खेरीत भाशेन आमकांच विचारुया, आमी खरेपणी एक भावार्थीचें जिवीत जियेतां काय, खरेपणी आमी देवाची भुरगीं म्हणून आमी आमी मानतां काय, खरेपणी देवाची भुरगीं जाल्यार आमी ताजें उतर पाळटां काय, आनी ताजें उतर पाळटा जाल्यार आमी खरेपणी एक जैतिवंत जिवीत जियेतां काय, ह्यो प्रश्न आयज आमी आमकांच विचारुया. ना तर भाव भयणीनो, आमी आमकांच फटयतले. देवाचें उतर जाकोबाचो 1:22 सांगता, तुमी तुमकांच फटय नाकात, फकत देवाचें उतर आयकून एका कानान दुसऱ्या कानान सोडून कसलोच तुमकां फायदो जावचो ना, तुमी तुमकांच फटयतल्यात. म्हणटच आमकां गरज भाव भयणीनो तें उतर आयकपाक, तें उतर त्या उतराचेर आमी नियाळ करपाक, तें उतर पोत्तून पोत्तून आयकून आमच्या मनाची नडसणी करपाक, पवित्र आत्मा आमकां कितें सांगता तें उतरा वपड म्हणून आमी चलपाक. आनी जेन्ना आमी तें उतर पाळटांव, त्या उतरा प्रमाणे आमी चलतां, आतां आमी भावार्थान चलतां, आनी भावार्थान जो चलता आतां त्या ल्हान भुरग्या भाशेन जाता, तो देवाच्या राज्यान भितर सोदता. तांकां आतां सगळें जें देवान घडलां जेजू वरवीं तें तांकां फावो जाता. आनी आमी ह्या संवसारान स्वर्गा राज्यान जियेतां, आमी भावार्थीचें जिवीत जियेतां, एक जैतिवन जिवीत जियेतां. तर हें जैतिवन जिवीत जियोवपाक आयज तान आमी देवाच्या उतरान रिगून रावया. एका ल्हान भुरग्या भाशेन आमी स्वर्गा राज्यान भितर सरोन देवाचें उतर पाडून एक क्रिस्ती जिवीत, एक पावार्थीचें जिवीत, एक जैतिवन जिवीत जिवन दुसऱ्यांक आमची घोवायकी दिवन तांकांय देवाच्या राज्यान आमंत्रण दिवपाक आयज तान आमी सुरवात करुया. तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवड येता, आनी पोत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो. तुमकां सगळ्यांक आमच्या सरवणदारा जेजूची कृपा, आमच्या सगळींच्या बापाचो मोग, आनी पवित्र आत्म्याचो एक वट तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक हांव आवड येतां.